नमस्कार. आरडीएक्स गोवाच्या कोकणी खबराचित्रात तुमका माय मगाचो येवकार. पळोवया गोंयच्यो मुखेल खबरो. मोपा विमानतळ जातलोच हातूंत इल्लोय दुबाव ना. मोपा विमानतळ काळाची आसा गरज. खासदार श्रीपाद नायक हांणी केलें स्पश्ट. गोंयांत आसा ते ब्रिटीश भारतीय जनता पार्टीचे सरकार. सुदीप तामणकराचो आरोप. सुदीप म्हणटा सरकार ट्रकवाल्यां भशेन बसवाल्यांकय करता फटोवपाचो यत्न. आनी लुसोफोनिया खेळ गोंयांत जाल्यार गोंयच्या खेळगड्यांक जातलो फायदो. खासदार श्रीपाद नायक. आनी आतां पुराय खबरो. मोपा विमानतळ जाल्यार दाबोळी विमानतळ केन्नाच बंद जावचो ना. मोपा आयल्यार दाबोळी बंद जातलो हो चुकीचो समज लोकांनी मनात घातला अशें खासदार श्रीपाद नायक हांणी सांगलां. मोपा विमानतळ आयल्यार खुबसो रोजगार निर्माण जावन गोंयच्या पर्यटनाचोय विकास जातलो अशें ते म्हणटात. तशेंच मोपा विमानतळ जातलोच हातूंत इल्लोय दुबाव ना अशें तांणी फुडें स्पश्ट केलां. आरडीएक्साचे मुखेल संपादक दर्शन लोलयेंकार. हे जे भय आसा की मोपा जर जालो जाल्यार हे विमानतळ बंद पडटा दाबोलीचें. ही चुकीची समजूत आहा. आणि एग्रीमेंटान आसा. आमचे रिपोर्टार ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी घातिल्ल्यो आसात आनी ताका लागून हो दाबोळे केन्नाच बंद जावची ना. पण तो मोपा हो सुरू जालो जाल्यार हे तुमच्या गोंयचो टुरिझम इतलो बूस्ट जातलो. एकूण उत्तर गोवाच न्ही, एकूण सगळ्या गोंयांक ताचो निश्चितपणे परिणाम जातलो. हांगा पार्किंग करूंक मेळटलें. हांगा हो मोपा एअरपोर्ट हो एक हब जातलो, कार्गोचो हब जातलो. पण आज आमी हांगा कार्गो धाडूंक शकना जाग्याच्या अभावा खातीर. कार्गो जर हब जालो जाल्यार तरेतरेचे वेवसाय हांगा सगळे सुरू जातले. आनी आज जी गोंयांत बेकारी आसा ताजेर एक उत्तम काम म्हणजे एअरपोर्ट जाल्ले नंतर डायरेक्टली इनडायरेक्टली जॉब खूब जॉब क्रिएट जातले अशें म्हाका दिसता. आनी म्हणून हे सगळें ताज्यो फॉर्मेलिटी सगळ्यो जाल्ल्यो आसा. आनी जे काही परमिशन्स ती सगळी जाल्या. आतां हे जाले नंतर आज ते बिल्डिंगाक वतले आनी ते हातूंतल्यान जो कोणी मागीर बीओटी आसतलो, पीपीपी आसतलो अशे पद्दतीन ते सरकार त्या हातूंतल्यान तांचें हें चालू आसा. आनी एअरपोर्ट हो जातलो आनी तातूंत कोणेच दुबाव धरपाची गरज ना. गोंयचे सरकार म्हळ्यार ब्रिटीश भारतीय जनता पार्टीचे सरकार आसा असो आरोप अखिल गोंय खासगी बस धनी संघटनेचे महासचिव सुदीप तामणकर हांणी केला. सरकार ज्या प्रमाण ट्रकवाल्यांक फटयता त्या प्रमाण बसवाल्यांकय फटोवपाक सोदता अशें म्हणत तांणी सरकाराचे येरादारी आनी भौशीक बांदकाम खात्याचेर फोग काडला. आरटीएचेर बसवाल्यांचो एक प्रतिनिधी नेमचो म्हूण बसवाल्यांनी केल्ल्या मागणेचेर सरकार अजून मेरेन कांयच निर्णय घेयना अशें तांणी फुडें म्हटलां. पणजेच्यान संजय मुनाली. कर्ज बाजार जाल्ले आसा. कोट्यांनी सरकारान रिणां काडल्या. सध्या सरकाराची परिस्थिती बिगाऱ्याची जाल्ली आसा आनी खंय तरी लोकांची दिशाभूल करपाचो प्रयत्न करता. ज्या प्रमाणे ट्रकवाल्यांची दिशाभूल ह्या सरकारान केल्या त्याच प्रमाणे आतां बसवाल्यांची करपाक सोदता. ताका लागून हांव सांगता जर कितें दिवपाचें आसा जाल्यार तें पयलीं हातीन दिया आनी मागीर उलया. ना जाल्यार ज्या 5 सिस्टमीक लागून पळय आमकां लुकसाण सोदचें पडटा ती 5 सिस्टम इमिजिएटली हेंच्यांनी बंद करची. पयली कंपल्सरी घेवपाची आरटीएची. त्याच प्रमाणे मिटिंगो कंडक्ट करपाक इन्स्ट्रक्शन दिवचे आनी जी बसवाल्यांची परमिटां बी पळय फिक्स पळय घातलेली आसा ती इमिजिएटली फिक्स करून दिवची अशी एक परत मागणी हांगासर आमी करतात. काल कॅझिनोचो जेन्ना रिप्लेसमेंट जालो तेन्ना सीएमान बसवाल्यांचें एक उदाहरण दिलें की बसवाल्यांक ज्या प्रमाणे आपूण रिप्लेसमेंट दिता त्याच प्रमाणे आपूण कॅझिनोक रिप्लेसमेंट दिला म्हणून. आमी सरकाराक हें सांगपाक सोदता की आमी आरटीएचेर आमच्या एसोसिएशनाच्या खंयच्या एका मेंबराक एक कमिटीचेर घेवचो कारण थंयसर करप्शन कमी जातलें अशी मागणी करता कितल्याच वर्सां. मुख्यमंत्री जर बसवाल्यांचे संदर्भ दिता कॅझिनोच्या संदर्भात आनी होच मुख्यमंत्री इंडस्ट्रियलिस्ट आसून आयडीसीचो जर चेअरमॅन जाता जाल्यार बसवाल्याक आरटीएचेर रिप्रेझेंटेशन कित्याक दिलें वचना हो परत आमी आयज उगडास करून सरकाराक दिवपाक सोदता. वाहतूक खात्यान आनी पीडब्ल्यूडी दोनूय खातीं आमकां लागता कारण रस्ते लागता आमकां आनी वाहतूक खातें लागता. ह्या वाहतूक खात्यान आनी पीडब्ल्यूडी खात्यान इतलो भ्रश्टाचार माजलेलो आसा की भ्रश्टाचाराक लागून आयज खंय तरी हे रस्ते सगळे व्हांवून वचपाचे प्रकार आयज राज्यांत घडलेले आसा. ते इमिजिएटली खंय तरी मुख्यमंत्र्यान हेचेर लक्ष घालपाचें. ताका लागून खंय तरी भंय दिसता म्हणून सरकार हांगासर
दिशाभूल करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. वाहतूकदारां मदीं एक फुटाफुटीचें राजकारण घातलेलें आसा. आनी तुमकां हांवें पयलीं सांगलां की हे जें पळय सरकार आसा भारतीय जनता पार्टीचें हें ब्रिटीश जनता पार्टीचें सरकार जावन आसा. आनी ब्रिटिशाची पळय डिवायड एंड रूल पॉलिसी आसा तीच खंय तरी हांगा मनोहर पर्रीकर एप्लाय करून खंय तरी आमकां फुटाफुटीचें राजकारण करूंक सोदतात. ताका लागून हांव मागता सगळ्या बसवाल्यांक आव्हान करता गोंयच्या की सगळ्यांनी संघटीत रावचें, सगळ्या वाहतूकदारांनी संघटीत रावचें आनी सगळ्या जाणांनी योग्य तरेन सरकारा पळय जी दिशाभूल करता ताका योग्य उत्तर दिवपाक तयार रावचें अशी हांव मागणी करता. मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकरान मांडवीत आशिल्ले सगळे कसिनो काडचे अशी मागणी पणजेचे महापौर सुरेंद्र फुतार्दो हांणी केल्या. कसिनोचेर खेळपाक येवपी लोकांच्या पार्क केल्ल्या वाहनांक लागून पणजेन येरादारीची समस्या वाडटा. तशेंच कसिनोच्या दर्यांत पडपी कोयराक लागून भिरांकूळ दुयेंसां जावपाक शकता अशें महापौर म्हणटा. देखून जाता तितले बेगीन मुखेलमंत्र्यान पणजेच्या हिता खातीर कसिनो काडपाचो निर्णय घेवचो अशें तांचें म्हणणें आसा. पणजेच्यान संजय मनालीचो रिपोर्ट. Shocked to learn that the Honorable Chief Minister and our MLA of Panjim has given license to 6 stories casino horseshoe. 6-story casino horseshoe means four different casinos. That is the capacity of people who will come to play. 4 times the casinos traffic jam in Panjim. I don't understand if the Chief Minister is aware that we, the people of Panjim including me, have voted him to be our MLA, to look after ourselves or to look after the casinos. When he knows that right from early morning till late nights, entire Panjim streets are occupied by tourist taxis and scooters and bikes, all who go to the casinos. We have taken a decision in the corporation meeting that we will not renew any trade licenses to all the casinos whose offices are in the land. There are 5 casinos which we have not renewed. In spite of that, the casinos are doing business. And now with this new casino, they have not even applied to us and we will not give them the permission. I request the Chief Minister that either he remove all the casinos from the Mandavi river. I am not against the casinos. I am saying I don't want casinos in the Mandavi river. I have read somewhere the Chief Minister said that I can't run the government because I have no money. This same Chief Minister, when he was the leader of the opposition, he will shout at the top of his voice that give me a chance and my government and I will remove all the casinos. Casinos are there, new casinos have come. What's happened to his promises? मुखावल्यो खबरो पोवच्या पयलीं घेवया एक ल्हानसो विसव. The glitz, in their true reflection of the names, comprise of 150 and 46 tastefully furbished rooms and suites. Fish just the way you like it. Experience a stunning variety of fresh seafood delicacies. Here, exotic ingredients and mouth-watering sauces come together in a symphony of flavors, just the way you like it. Managed by Souza Lobo, Neelam Hotels, The Glitz Goa, Kalangut, Bardes Goa. High-speed broadband internet now in your area. Internet at home, in office, for gaming, for every professional. No more waiting. Call 8888886109 or go to www.ethernetexpress.com. The UK concept-based preschool now in Goa, Sanford, where learning begins. Our schools have spacious, highly colorful, conceptual and air-conditioned classrooms. Sanford Activity Arcade provides rich learning experience to the children. Sanford schools have mini auditorium equipped with small stage and audio-video equipment to give children stage exposure.
is equipped with swings, slides, bouncy, mini train, merry-go-round and many other play equipments. The nutritious midday meal is a special facility at Sanford. What's got the groove? Makes me wanna move. Take my spirit high, reach out for the sky. Girl, what's got the groove? Makes me wanna move. Take my spirit high, reach out for the sky. Girl, what's got the groove? सोबीत दिश्य अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीत काय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? येवं नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आणि हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आणि धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. Brother Francis and his team invites you all for a healing and deliverance meeting at Goa. 22nd at Wasco Tourist Hall from 3 p.m. to 6 p.m. 23rd Friday at Ponda Yashoda Hall from 3 p.m. to 6 p.m. 24th at Margao at King's Banquet Hall. Timing 11 a.m. to 1 p.m. The same day at Mopsa Sirsat Lodge. Timing 3 p.m. to 6 p.m. Come and be blessed. God bless you. विसा उपरांत तुमकां येवकार. मराठी अकादमीक आदले वैभव मेळोवन दिवपा खातीर मराठी प्रेमींनी वावुरचे असो उलो मराठी अकादमीचे सदस्य द वा तळवणेकर हांणी मारला. तसं मी एक सजेस्ट करू शकतो, सूचना करू शकतो आणि माझ्याकडनं जे काय शक्य आहे ते मी करू शकतो वगैरे. पण किती झालं तरी मी एक सदस्य आहे, समजलं ना. मी तिथे नंबर 1चा माणूस नाहीये, समजलं. तुम्ही म्हणाल की नाही तुम्ही असं का म्हणत नाही, हे झालंच पाहिजे, ते आत्ताच करायला पाहिजे, ते असंच करूया ते वगैरे. तसं मी काही भूमिका घेऊ शकत नाही, समजलं ना. मी एक सदस्य म्हणून जे काय माझे अधिकार असतील किंवा माझं काय स्थान असेल त्या प्रमाणात मी तिथं ते सगळे विषय मांडले. तुम्ही तेव्हाही आंदोलन केलं होतं. तुम्ही आता आंदोलन करा असं मी म्हणतो. जनमत तयार करा, जनमत तयार करा. ही वास्तू पूर्ण झाली पाहिजे आणि ही भकासता गेली पाहिजे असं जनमत तुम्ही तयार करा असं मी तुम्हाला विनंती करतो. करता येईल ते, समजलं. आणि आता त्या दृष्टीने हा जो विषय सध्या चालू आहे, समजलं ना, ते जवळजवळ सगळं थंडच पडलेलं आहे खरंच आता हे नसल्यामुळे वगैरे. तर ते जर परत सुरळीत झाल्यानंतर तुम्ही म्हणता तिथूनच सुरुवात होईल, हे मी तुम्हाला हे देतोय वगैरे, म्हणजे मी त्यांना सगळ्यांना हे करेन. गेली कांय वर्सां मराठी अकादमी विशीं वाद चालू आसा. सर्गेस्त शशिकांत नार्वेकर हांच्या प्रयत्नांनी उबे राविल्ल्या ह्या वास्तूची दैना जाल्या. ह्या संदर्भात अकादमीचे अध्यक्ष नरेंद्र आजगांवकराची प्रतिक्रिया घेवपाचो यत्न केलो. बऱ्योच फावटी घालूनय ते उपलब्ध जाले नात. कांय म्हयन्या फाटीं आमी तळवणेकरांक विनंती केल्ली. अकादमीच्या मुखेल दाराची जी दैन्य अवस्था प्राप्त जाल्या थंय रंगरंगोटी करून ती जागा सोबीत करची. तळवणेकरांनी हें करून घेवपाचें उतर दिल्लें, पूण हें काम अजूनय जावंक ना. अशें आसतना तळवणेकरांनी अकादमीचे उत्कर्शाचें केल्लें हें विधान कितपत खरें आनी कितपत खोटें हाचो विचार गोंयच्या मराठी मोग्यांनी जर ते आसात जाल्यार करचो. परवरच्यान RDXचे मुखेल संपादक दर्शन लोलयेकर.
एखाद्या मनशाची मुद्रा छायाचित्रांतल्यान स्पष्ट करपी छायाचित्रकार हो एक बरो कलाकार आसता अशें मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकर हांणी सांगलां. छायापत्रकार संघटनेच्या 6व्या वर्धापन दिसाच्या कार्यावळीत ते उलयताले. पणजेच्यान संजय मुनोली. कीर्तिकुमार तोगुडे ताणें एक मनीस नासलो सुद्दां ताका प्रेजेंट करूं येता म्हणलें. हांवें अनुभव घेतला. फेसबुकाचेर म्हजे तरेतरेचे फोटो तुका दिश्टी पडटले जे केन्ना प्रत्यक्षान हांवें पळोवंक ना. आनी काही वर्तमानपत्रांनी कोणे फाटी आतां सद्या ना शिंगां काडलेली कोणे हेजे व्हडल्यो राक्षसी मिशो काडलेल्यो. पण त्याच बरोबर म्हाका दिसता मॉर्फिंग करप किंवा एखाद्या मनशाक तो नाशिल्लो तसो दाखोवप ही कला जशी आयच्या टॅक्नॉलॉजीन शक्य जाल्या तशीच एखाद्या मनशाचो मूड पिकअप करप करेक्ट मूड पिकअप करप हे म्हाका दिसता फोटोग्राफींतली ताका बेस्ट मिडियम आसना. One expresses the attitude and criticizes a person and still manage to criticize it for second time, third time, fourth time, it becomes a compliment. It does not become a negative point. And लोकांक हळूहळू कॉन्ट्रडिक्शन लक्षात येता. फोटो जर्नलिझम हे कॉन्ट्रडिक्शन एक्सपोज करपाक एकदम पावरफुल मिडियम आसा. दिस कॉन्ट्रडिक्शन कॅन बी एक्सप्रेस्ड थ्रू अ फेशियल expression of a person or through many other medium. And त्यामुळे म्हाका दिसता फोटो जर्नलिझम इज एन आर्ट which is much complicated and much difficult to get in, but can once you are accustomed to it or you have gained it, त्याच्यानंतर जग दाखोवपाचो एक उत्कृष्ट पोझिशन हे फोटोग्राफी मिडिया. खण अवलंबितांच्या 29 ऑगस्टाच्या मोर्चाक हजारांनी संख्येन औद्योगिक कामगारय वांटेकार जातले. तशेंच आयटकाक जोडून आशिल्ल्यो संघटनाय ह्या मोर्चात वांटेकार जातल्यो. ह्या मेळाव्यात फुडली कृती जाहीर करतले. सादारणपणात 15 सप्टेंबरा सावन आंदोलनाची फुडल्या टप्प्याक सुरवात जातली. पणजेच्यान संजय मुनाली. There is a very serious situation in Goa, and for that the working class in Goa has decided that along with this struggle for reopening of the mines, we will also continuously wage struggles during the entire month of September from 15 September onwards. And for that a separate program is being chalked out. And that is the reason why we held a meeting today. And we have requested you brothers and sisters, तुम्ही आयज येवन आमची खंत जी आसा ती तुमकां सांगप आनी जे कामगारांक आनी कामगार वर्गाक गोंयच्या गुलाम करपाची जी मांडावळ आहा ती मांडावळ पयस करपा खातीर कित्याक लिव्हिंग एग्जाम्पल्स आर देर द वे रिसंट सेटलमेंट ऑफ जुवारी एग्रोकेमिकल लिमिटेड द लिव्हिंग एग्जाम्पल्स आर देर हाऊ द वर्कर्स इन क्रॉम्पटन M1 division motor division in Kolwal are being treated. The management 250-300 गोंयच्या भुरग्यांक भायर दवरला. कॉन्ट्रॅक्टर हाडून काम चल्ला. Not a single minister is capable of functioning as a minister because there is only one minister, that is the Chief Minister of Goa. That is the situation today in Goa, my brothers and sisters. And if Goa with this kind of situation is on its way to doom, before people in Goa collect themselves and come out. We have also decided after 29th August what? That will be announced on 29th itself. But towards 29th, I pray to you with folded hands, please support us in our struggle because this is a struggle of life and death. This is a struggle for the preservation of Goa. This is a struggle to save Goa. This is a struggle to protect the environment as well as the economy of Goa. Because without economic progress, without economic strength, Goa's अस्मिताय, Goa's identity will not remain. तर परत एकदा घेऊया आणखी एक लहानसा विसव. The glitz in their true reflection of the names
comprise of 150 and 46 tastefully furbished rooms and suites. Fish just the way you like it. Experience a stunning variety of fresh seafood delicacies. Here, exotic ingredients and mouth-watering sauces come together in a symphony of flavors, just the way you like it. Managed by Souza Lobo, Neelam Hotels, The Glitz Goa, Kalangut, Bardes, Goa. High-speed broadband internet now in your area. Internet at home, in office, for gaming, for every professional. No more waiting. Call 8888886109 or go to www.ethernetexpress.com. The UK concept-based preschool now in Goa, Sanford, where learning begins. Our schools have spacious, highly colorful, conceptual and air-conditioned classrooms. Sanford Activity Arcade provides rich learning experience to the children. Sanford schools have mini auditorium equipped with small stage and audio-video equipment to give children stage exposure. Play area is equipped with swings, slides, bouncy, mini train, merry-go-round and many other play equipments. The nutritious midday meal is a special facility at Sanford. सोबीत दिसचे अशें कोणाक दिसना. भांगार सोबीत काय वाडयता. भांगार आनी रुप्या वस्ती खातीर साळकार ज्वेलर्स, कदम बस स्टँड, पणजे. भांगार म्हारग जाला? घेवं नाकात. गोल्ड प्लेटेड कांकणां, पाटली, पिचोडी तोडे घेयात. वैभव ज्वेलर्स, साळकार ज्वेलर्सा सामकार, कदम बस स्टँड, पणजे. हांगा क्रिस्टल माळो आणि हैदराबादी मोतयाय मेळटा. एकदा येयात आणि धादोशी जायात. साळकार ज्वेलर्स. Whitewater rafting. A pleasant surprise for water sports enthusiasts. हे very good whitewater raftinगाची कॉन्सेप्ट जावन आसा आनी हांव गोंयकारांकडे मागता की तेणी एन्जॉय करचो हो स्पोर्ट जो आसा. Enjoy rapids of River Madai. It's a sheer safe adventure sports. इतना थ्रिल देता है, बहुत अच्छा है. एज अ कपल हम इस सब कपल्स के लिए रेकमेंड करेंगे. Whitewater rafting. From Goa Tourism Development Corporation. उपरांत तुमकां येवकार. रायबंदरच्या कदंब पठारावेल्या साई मंदिरात दर वर्सा साई नारायण पूजा जाता. ह्या वर्सा ही पूजा जाली पण वेगळे तरेन. ह्या वर्सा 11 जोडपी पुजेक बसली. अशी पूजा फकत शिर्डी साई मंदिरातूच जाता. पूजा सोंपली, साईबाबाची आरती जाली आणि महाप्रसादय जालो. भक्तांनी ह्या सुवाळ्याचो लाव घेतलो. ह्या विशीं रायबंदरचे खासदार श्रीपाद नायक हांणी अधिक माहिती दिल्या. रायबंदरच्यान मुखेल संपादक दर्शन लोलयेंकार. प्रार्थना मंदिर ट्रस्ट हे गेली 21-22 वर्सां कार्यरत आसा. वर्सांतले सगळे गुरुवार हांगा साजरे केले वतात आणि सगळे गुरुवारांक महाप्रसादी कोण कोण आपल्या हातूंच्यान महाप्रसादाची सगळी जबाबदारी उठयता. श्रावणाचे जे गुरुवार जवळजवळ 1 वर्साची बुकींग आमकां गुरुवाराक आसता. त्याच बरोबर श्रावणाचे 4 किंवा 5 सोमार जे येतात ते सोमार आमी हांगा साजरे केले वतात आणि प्रत्येक जण एक मुख्य पूजा करता. आणि त्याच बरोबर ह्या वर्सापासून आमी एक नवीन प्रथा सुरू केल्ली आसा की जी तातूंतल्यान जी साई सत्यनारायण पूजा करतात ह्या सोमारांक. आणि ह्या सगळ्या साई सत्यनारायण पुजांक जवळजवळ आनीक 10 जाणांक आमी संदी एक सामुहीक पूजा आमी ती केल्ली आसा. पयलीं गेल्या इतल्या वर्सां एकटोच करताले एक सोमारी, पण आमी ठरयलें की हे सार्वजनीक जावचें म्हणून आनीक 10 दाम्पत्यांक आमी आपयतात. एकूण 11 जाण ह्याची पूजा करतात. ताजो अर्थ इतलोच की जेंचे कोणा कडेन जाता खर्च करपाची कुवत ना अशा सगळ्या घटकांक आमी फ्री ऑफ कॉस्ट कसले चार्ज घेनासतना ही पूजा करपाक तांकां संदी दितात. आणि जवळजवळ जर 5 सोमार आयले जवळजवळ 55 लोक ह्या सगळ्या श्रावण म्हयन्याक
साई सत्यनारायणाचे पुजेक सहभागी जातात. अशातूनच ह्या देवळाची जे कितें दररोजची कार्यक्रम आसात तो दर गुरुवार हांगा साजरो केलो वता. आणि जे काही 4-5 उत्सव आसात, गुरुपौर्णिमेचो उत्सव आसतलो, शिवरात्रीचो उत्सव आसतलो, स्थापनेच्या दिवसाचो उत्सव आसतलो, अशे तरेतरेचे उत्सव वर्षभराक साजरे जातात. आणि जी एक लोकांची उपस्थिती हांगा गेल्या काही वर्षांपासून वाडत आसा आणि तातूंतल्यान एक लोकांची भावना साईबाबाच्या इतर परिवार देवताच्या हातून एक खंय तरी मन जडिल्लें आसा आणि व्यवस्थितपणे ते जे कितें मागतात तांकां तो देव पावता अशी तरेची ख्याती ह्या मंदिराची आसा. लुसोफोनिया खेळ गोंयांत जाल्यार आमच्या गोंयच्या खेळगड्यांक बरोच फायदो जातलो आनी गोंयांत मोठ्या प्रमाणात साधन सुविधा उपलब्ध जातल्यो अशें खासदार श्रीपाद नायक हांणी सांगलां. आनी ह्या साधन सुविधांतल्यान गोंयच्या खेळगड्यांक प्रशिक्षीत करपा खातीर मदत मेळटली. तशेंच आंतरराष्ट्रीय खेळा खातीरय ही मैदानां वापरपाक मेळटली. मुखेल संपादक दर्शन लोलयेंकराचो हो खासा रिपोर्ट. तुम्ही बरो मुद्दो उपस्थित केलो. मुळात जो इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार जातलो, फॉर एक तुमकां हे दिता, आज आमचे कडेन इन्फ्रास्ट्रक्चर तसो ह्या स्पोर्ट्सा खातीर जो काही इन्फ्रास्ट्रक्चर जाय तो आमचे कडेन नाशिल्लो. ह्या लुसोफोनियाच्या माध्यमातून पेड्यांक डेव्हलपमेंट जाला. हे जे सगळे डिसिप्लीन आसा, सगळे खेळ आसात, तांकां एक परमनंट प्रॅक्टीस करपाचो, परमनंट खेळ घेवपाचो एक बरो वेन्यू निर्माण जातलो. हांव फॉर एक्झाम्पल बांबोळेचें एक्झाम्पल दिता. बांबोळे जी काही आमी आमच्या सरकारान एक जवळ 8-10 स्कुलांक जागा दिल्या. बांबोळे मेडिकलाच्या नंतर लगेच दावे सायडीक आणि तितूनच गव्हर्मेंटाची जमीन आशिल्ली. त्या जमनीक एक बरे तरेचो ट्रॅक आणि सगळ्यो खेळासाठी सुविधा, एक बरो ग्राउंड थंय बांदिल्लो आसा. ही स्कुलां जेन्ना जायते स्कुलां थंय येतले तो सगळो इन्फ्रास्ट्रक्चर ते आमच्या फुडले पिढीक फुडल्या भुरग्यांक तांकां मेळटलो. अशे पद्दतीन जो पयशान पयसो आमी जो खर्च करतात तो बेकार वचपाना. कारण परत नॅशनल गेम्स आनी गोंयांत जातल्यो फुडल्या काही वर्सां 1.5 वर्सां भितर. जाल्यार हो इन्फ्रास्ट्रक्चर आमकां नॅशनली बेगीन जातलो आनी परमनंट आमचे जे प्लेयर आसात, तरेतरेचे डिसिप्लिनी जे खेळटात तांकां बरे तरेचो इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार जाता. हो भरपूर गोंयांक फायदो. आणि निमाणे कडेन खबराचित्र सोंपोवच्या आदी परत एक फावट पळोवया गोंयच्यो मुखेल खबरो. मोपा विमानतळ जातलोच हातूंत इल्लोय दुबाव ना. मोपा विमानतळ काळाची आसा गरज, खासदार श्रीपाद नायक हांणी केलें स्पश्ट. गोंयांत आसा ते ब्रिटीश भारतीय जनता पार्टीचे सरकार, सुदीप तामणकराचो आरोप. सुदीप म्हणटा सरकार ट्रकवाल्यां भशेन बसवाल्यांकय करता फटोवपाचो यत्न. आनी लुसोफोनिया खेळ गोंयांत जाल्यार गोंयच्या खेळगड्यांक जातलो फायदो, खासदार श्रीपाद नायक. इतल्या ताचे कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. पळयत रावात RDX गोवा. देव बरें करूं.